we request you to kindly remain on the dance floor. We have a song now which will be sung by Pasquale, who is the groom's brother. देवान सोडी राती निर्मिला ते बदलून जायना कोणाच्या नशिबाच्या बुकार बरोयलेले लाशेना घातल्यार उज्या तुझ्या जिविताचो सांगाती कोण जाय पारखून जावचें ना तुझ्या कित्याक म्हणटात तें कोरें ती काजरां गोडल्यान म्हूण स्वर्गा राजान एकामेकाक तुमी कांय वळखून आसली पूण ही येवजण देवाची सादल्या सागरामेताच्या बांदत आसा बांदली गाडोन काळजाची पोटांक मोदी घालतना रेस्पेराची भास दिवन दाखयली बेगोरजन पादरीन कोण केलें पोती पोतीन जाली म्हूण झेवियर आनी जेसी आज गोवाच्या घरान भितर सोल्लां जेशी आंकवार कोण सोंपलें सांग आताक माय दोगदर्येक जावं आसा तुका सोडचें ना एकलें खोशेन तुका येवकार दिवंक फामिली आमच्या घरांत घेतलें एकामेकाच्या उस्क्यान जियोया सूख दूख वाटून आमची जिवितांतलें दोगांय भावांक आनी मामी सोडून आंकवार कोणाक फाट करून जर्सी आमच्या फामिलीन तूं येयलें भावाचो सागात जोडून घरांत केन्नाय कारवयणी जाल्यार पासून सोंसणी कायेन वर सोंसून गोरच्यांक तुजो मोग दिवन तेसी दाखय तूं म्हूण एक पोऱ्या गांवची सून जानेराची 7 तारीख जिवितांत तुमच्या उत्तोलो उगडा देवाच्या मायेच्या इगोरजेन जालो गाटांचो आवाज पिडेन बोलायकेन सुखान दुखान सोडची ना म्हूण दिल्या एकवटाची बुन्याद घोट दोरात सदांच तुमी एकामेकाचेर दवरून विस्वास काजाराच्या हॉलांत तुमकां फोरबी दिवन कालिसो दोस्त आमचें फामील सोयरीन दायरी इश्ट इश्टिणी आयल्यान मोयपास कोण दाखोवंक तांचें मागणें आमचें सुखा बोरी जावंक पावचें काजारी जिवीत तुमचें मावानी उनये एकवटार तुमच्या बेसां पडोवन देव बापाचें हीर मावानी उनये एकवटार तुमच्या बेसां पडोवन देव बापाचें. Thank you very much. Very meaningful song. Thank you, Pasquale. Can you turn around once again, please? सगळ्यांक देव बरी सांज हांव येता आनी परत आनीकदां एक संदी घेता ही दिनवास पयल्या स्वाती दिनवास म्हज्या दोनया देवार हो आयचो सोबीत दीस ताणें आमकां फावो केलो. म्हज्या आवय तशेंच जेसीच्या आवय, म्हज्या भावांक आनी जेसीच्या भावांक
जायते ते वावुरले वो आयचो दीस बरे भाशेन घडून हाडून तेच परी हांव दिनवासता म्हज्या उनीक कॉन्सीक तेवूय जायते वावुरले आयचो दीस हो बरे भाशेन फुडें वचो म्हजे खास दिनवास फादर आल्वारो मार्टिन्सान जायते कामान ते गुंतलेले आसा आनी जायते पयसूय ते आसात पूण तरी आसतना आयज ते आयलेत आनी 2 उतरां तोखणायची म्हजे बद्दल सावधीची तांणी म्हटली तुमकां दिनवास फादर जशें परी हांवें म्हणलां सदांच तुमचो मोग आनी मोयपास आमच्या काळजान आसता तेच परी तुमकां सगळ्यांक दिनवास तुमी हांगासर तुमचो वेळ काडून आयलीत आनी आमच्या खुशालकायेन वांटो घेतलो म्हणून खुशालकायेन फुडली ही रात सारची हेच आमचें आवडे परत आनी एकदां सगळ्यांक म्हज्या पत्नीच्या नांवान तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं थँक्यू Father Abhinav, thank you for the beautiful and inspiring words. First of all, I would like to thank God for this wonderful day of my life, and most of all for bringing me and Xavier together. I would like to thank my mom, my brothers for the support and guidance they have given me throughout my life, and will always be grateful to them. I take an opportunity to thank Xavier's family for the warm welcome in the family. And lastly, I would like to thank all of you all for coming and gracing this special day of it. Thank you.